ते दिसांनी आमी पळयता की सगळे भटमामा आसा पळय, भटजी आसा ते सगळे बिजी आसता सामके, स्कूटर घेवन हांगच्यान थंय थंयच्यान थंय चालूच आसता. सो तुमचे घरची पुजा तुमी पयलीं करून भायर सरता? हय, आमच्या घरची पुजा करून भायर सरता. म्हणजे आपूण केले शिवाय दुसऱ्याक सांगपाक येना. त्यामुळे आमकां उपासना ब्राह्मणाचो जो आचार आसा तो किमान संध्या आनी पुजा हें करून भायर सरपाचें असो आसा. दनपरां आरत्यो करच्यो पडटा. हय. पूण तुमी जेन्ना आरती करपाचो वेळ आसता तेन्ना तुमी कोणागेर तरी पुजा करीत आसता. मागीर ते त्यामुळे कशें? घरचे लोक जे असतात हांगा सर्वास येथा आहे अधिकार. म्हणजे कितें आसा, हांगच्या गणपतीची पुजा, देवतांची पुजा ह्यो कोणूय करूं शकता. प्राणप्रतिश्ठा जी आसा ती एका विशिश्ट घरचो कर्तो जो आसा ताणें करपाची. बाकी आनी पुजा, मागीर बाकीची पुजा नैवेद्य, महिला अथवा ल्हान भुरगो सुद्दां जर आसत तर ताका तो नैवेद्य आनी ती आरती करपाचो अधिकार शास्त्रान दिल्लो आसा. पूण जो यजमान आसा ताणेंच आरत्यो करच्यो पडटा? ना, अशें कांय ना. अशी एक समजूत आसा. पूण पुजा जी आसा ती एकट्यानूच करपाची. म्हणजे प्राणप्रतिश्ठा आनी बाकीचे जे कार्य आसा ते सगळ्यांनी मेळून करपाक येता. तुम्ही पळयतात GNH.